ट्री प्लांटेशन ड्रायव्ह इज ऑलवेज वेलकम अँड आमकां गोंयान ज्या तरेन आमचे सैमाचें डिस्ट्रक्शन जालां न्ही, सो झाडां लावपाची एक सामकी काळाची गरज आसा. अँड आय ऑलवेज सपोर्ट ट्री प्लांटेशन. आमी आमच्या गांवांनूय थोडी झाडां रोयिल्लीं आसा. म्हाका फक्त एक सांगन दिसता की झाडां रोयलीं आतां पावस आससर ती ओके आसतात, पूण व्हेरी इम्पॉर्टंट टू लूक आफ्टर देम मागीर, म्हणजे इन ऑक्टोबर, नोव्हेंबर, डिसेंबर दे हॅव टू बी वॉटर्ड प्रॉपरली. सो समबडी हॅज टू टेक रिस्पॉन्सिबिलिटी. झाडां बेटी रोयलींच म्हणून जायना, तांची निगा घेवपाक जाय, तांची कुयदाद घेवंक जाय. सी दॅट दे डू वेल, दे फ्रूट वेल. देर आर लॉट ऑफ एक्सपर्ट्स, तांचे आमी हेल्प घेवंक शकता. सो सर रोकोजीन सराक हांव देव बरें करूं म्हणटा की तुमी हो इतलो विचार केलो आनी तुमच्या गांवांक लागून जावं दुसऱ्या गांवांकूय तुमी ही सेवा उपलब्ध करून दिली. सो इट्स अ व्हेरी व्हेरी गुड इनिशिएटीव अँड आय कॉंग्रॅच्युलेट यू फॉर डुईंग दिस. तेंच आमचो CSR बाब तेंडले जे आखेन CSR आखेन चोयता तेजो डिपार्टमेंटाचो झाड कातोताय. सी डेव्हलप कोत्ता तेन्ना रोड कोता आसतना वा आनी कितें कोता आसतना झाड कातरूंक पडटा. पूण आमकां परमिशन दिता तेन्ना फॉरेस्ट डिपार्टमेंट एक झाड कातयल्यार 6 झाडां 5 झाडां रोवपा डायरेक्शन दिता आनी ती रोयतले मागीर. पूण पयलीं आमकां 5 झाडांचे पयशे डिपॉझीट करूंक लायता, नाजाल्यार आमकां लायसन्स मेळना डेव्हलपराक. 5 झाडां पयशे डिपॉझीट कोतोगूच आमकां लायसन्स मेळटा कातुरपाक. आनी ती झाडां तूं तर हिंगा लायना, तुवें दाखोवपा जाय फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आपण हिंचोय लायलें आनी लायलें आफ्टर 2-3 वर्सांनी ते तुका पयशे पोतून दिताय. आनी तर ते लायलो न्हय ते पयशे तेंको वताय. पूण ते पयशे हायना, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट पयशे हायना. फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आज सगळे कडेन जे सायडीक बा हें लायता हे पयशे तेंको फंड्स आसता आनी हे फंड्स ते ट्रीज लावपाक यूज कोताय. आतां आमी म्हणटाय कितें हें झाड कातोता पूण झाड बेश्टे कातो न्हय, वीथ द परमिशन आनी वीथ एक झाडाचे पयशे खंयचोय बिल्डर खंयचोय कॉन्ट्रॅक्टर न्हू पयशे डिपॉझीट करता आनी पयशे डिपॉझीट ड्राफ्ट दितोगूच ते मागीर डेव्हलपराक परमिशन दिताय झाड कातरपाक. सो आज तरी आमी खंयच्याय कडेन झाड कातयलें इट्स माय रिस्पॉन्सिबिलिटी. ह्या भावांकडच्यान ह्या म्हगे क्लायंटांकडच्यान न्हू ही पोतून आमी झाडां तांकां लायन दिलें. सो तुमी मिडियान येयले की आमचे एनवायरमेंट डे जे मॅडम बिजी आसलेली हांवूय बिजी आसलो करूं मेळो ना. सो आज आमी हें तुमच्या माध्यमांतल्यान लोकांक एक मॅसेज पावोवचें सोदताय. आनी म्हगे सगळे क्लायंटांक आमकां कितें जाता तुमचे पासत आमी सदांच तुमचे बरोबर आसतले. यूथ पळय आसा तांकां झाडां पेडांची माया मोग तितलो ना. हांवें खूब पळयल्लें आसा तांकां मोग ना. तो मोग आमच्या युथा कडेन मागता, आमच्या युथा कडेन झाडां पेडांचो मोग आसपाक. आनी झाडां पेडांची आपुरबाय, कित्याक झाडां जावन आसा आमचीच, आमी फॅमिली कशी. झाडां ना जाल्यार आमी कांयच न्हू. सो झाडां असल्यार आमी सगळीं एक जावंक शकतात. आतां जशें सांगलेलें आसा पावसूय हे फावटी लेट आयिल्लो आसा. सो हातून आमचे सावदीकूय वायट जातलें आसलें. पावस येवचो नासलो, उदक येवचें नासलें. सो आतां पावस येयलो, देवाक आर्गां दिवया आनी ह्या आर्गां दिता आसतना, देवाक आर्गां दिता आसतना आमी झाडां रोवया आनी ती झाडां रोवन जायना, ती झाडां सांबाळया. आनी मागता आमच्या युथा कडेन, आमच्या भुरग्यां कडेन, ल्हान भुरग्यां कडेन सुद्दां झाडांचो मोग आमी जाणट्यांनी भुरग्यांक झाडांचो मोग दिवपा खातीर. आनी त्या झाडांचो मोग ती व्हडली जावपासून ती झाडां बरे भाशेन शिंपया, बरे भाशेन त्या झाडांक वयर काडया. आनी आपणाचेच कशें झाड एक, आनी कशें आमचें म्हणलें आसा एक झाड माँ के नाम. सो एक झाड जावन आसा आवय, एक आवय भाशेन तेजी आपुरबाय करया, ताजो मोग करया आनी त्या झाडाक बरे भाशेन वाडोवया. आनी तशेंच आतां डॉक्टरान म्हणलेलें म्हाका थोडो टायम फाटीं की आमची पुर्वजांची झाडां पळय आसली. हांव जाणा, हांव ल्हान आसतना जांबळां, कांटां, आवळां, मागीर तुजी जामून ती आतां मेळोनात. तसलीं झाडां आमी सांबाळपाक ट्राय करया. ती झाडां आमी हाडून लावया आनी ती आमची गोंयची गिरेस्तकाय ती आमची गिरेस्तकाय परतून वयर काडुया. देव बरें करूं.
पळय आमी सरकार म्हणटा की एक पेड मा के नाम, तर हांव आयज सगळ्यान पयलीं देव बरें करूं म्हणटा आमचो डेव्हलपर बाब रोकोजीन डिसोजा. ही इज अ सोशल वर्कर अँड नोन बाय ऑल द लोकल्स नियर बाय. तर तेणी जे आज इनिशिएटीव घेतला अलॉंग विथ जुवारी पॅरादीप फॉस्फेट्सा थ्रू हे जे ट्री प्लांटेशन जाता हे आयज सारकें गरजेचें आहा. बिकॉज ऑफ लोक बोळ मारता डेव्हलपमेंट नाका, हें नाका, तें नाका, बट development is necessary, and for that whatever the trees have been cut, those have to be replanted, and taka lagon this is the best initiative taken by Rokajino D'Souza, that we are planting the trees. He has distributed the trees, and even we can see our government is also trying all throughout the highways from Pernem to Kankona, so on both the sides huge trees have been planted this time, because of this ecological balance should be maintained. You know, this year we got the rainfall late in the June. Actually, every year this was not happening, but now this is maybe because of this huge cutting of the trees and all. And so it is our responsibility, being a citizen, we should always plant the trees and keep the environment healthy, which keeps us also healthy. Thank you very much. ताका लागून परत एकदा रोगोजीन सर आनी आमचो पंच मेंबर वेलसांव पंचायतीचे तेंचे चेडे जावन आसात. आमच्या फूल कम्युनिटी तर्फे हांव ताका कॉंग्रॅच्युलेट म्हणटा. रोगोजीन सराके थँक्यू म्हणटा. देव बरें. So, with the progress of nation, construction and real estate development, it will be there. Because of that, lot of deforestation will also bound to happen. So, we need to do the plantation again. Whatever we have depleted the trees, cut the trees, we need to again plant it. So Goa, because of its known for its natural beauty, and along with the development, whatever the deforestation is happening. So as a Paradip Phosphate, we thought that we will like to help the people, and we will motivate the people to do the plantation of all the Goa's famous varieties of various plants which is suitable for this area. And to do that, we have taken an initiative that we will distribute various fruit-bearing plants at different locations of this our neighborhoods, even outside also, even far away from our neighborhood also. If people ask, definitely we will go and distribute those plants. And at the same time, distribution and giving the plants, that is our responsibility, but it is people's responsibility. Those who have taken the plant, their responsibility to protect those plants during odd seasons, particularly summer season. Need to do that watering and to keep it safe from the other cattle and other things, so that at least 1 or 2 years after that it will be self-sufficient and it will be able to sustain in this nature. So Paradip Phosphate always there with our neighborhoods and always with the community for overall development, not only for these plantations or other things, education, health, hygiene, everywhere we are there. Whenever it is people approach us, definitely we will respond in a positive way.